लोकगंटीच्या पुस्तकावेलें वाचप 35 मोआबाच्या मैदानार जेरिको सामकार आनी जॉर्दाना पोलतोडी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणले, जो इस्रायल पोरजेक वांटो पडटा तातली थोडी शारां लेवितांक रावूंक आनी तांच्या हिंडाक चोरवाची मैदानां त्या शारा भोवती दिवंक जाय म्हूण इस्रायल पोरजेक सांग. ही शारां लेविताची जावन आसतली आनी ते थंय रावतले आनी भोवतणचें मैदान चोरवा खातीर तांच्या गोरवांक आनी हेरां मोनजातीक. हे चोरवाचें मैदान चारूय वाटांनी शाराच्या वण्टी भायर ओजा रात रुंद जावंक जाय. शारा भायर उदेंतीक 2 ओजारात, दोकीनेक 2 ओजारात, ओस्तोमतेक 2 ओजार आनी उत्तरेक 2 ओजारात मेसचे आनी मोदें शार आसचें. हे पोरी ह्या शाराची चोरवाची मैदानां आसतलीं. लेवितांक 6 शारां आसऱ्याक दवरूंक जाय. कोणूय चुकोन दुसऱ्याक मारता तो थंय आसोर घेतलो. त्या भायर तांकां रावपाक 42 शारां. सोर भोंवती मैदान सोगलीं म्हणून 48 शारां. आनी दर कुळाक कितलीं शारां दिवचीं तें त्या शाराचे लांबाये रुंदाये पोरमाणें थारावन घेवचें. आपणाक दायजाचो वांटो फावो जाला त्या पोरमाणें जोण एकलो आपली थोडी शारां लेवितांक दितलो. इस्रायल पोरजेक कळीत करूंक सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें, तुमी जॉर्दान उतरून कानान गांवांत भितर सरतच आसोर घेवंक शारां नेमून दवरात. कोणूय चुकोन दुसऱ्याचो जीव काडटा तो ह्या शारांत आसोर घेतलो. तो थंय मेल्ल्या मनशाच्या सोयऱ्या थावन पयस आसतलो. जोरी कोण फारीकपण घेवंक सोदीत, ह्या मनशाची सोबेमाजार नीत केल्या शिवाय ताचेर मरणाचें फर्मोण मारूं नजो. 6 शारां वेंचून काडात, 3 जॉर्दानाचे उदेंतेक आनी 3 कानानच्या गांवांत. ही शारां इस्रायल पोरजेक तशें परक्या लोकांक आसोर घेवंक उपकारतलीं. चुकोन कोणूय दुसऱ्याचो जीव काडटा तो आसोर घेवंक थंय वेतलो. कोणूय एक हातयार घेवन लोखणाचें वो फातराचें वो लाकडाचें तें जावं दुसऱ्याचो जीव काडटा तो खून आदारता. देखून ताचोय जीव काडचो. मारतल्याचो जीव काडूंक मेल्ल्या मनशाच्या लागशिल्ल्या सोयऱ्याची ती जबाबदारी. आताक मेळत तेन्ना ताचो जीव काडचो. कोणूय एकलो दुसऱ्याक जोळटा आनी ताका लोटून भूंय शेवटिता वो ताचेर कितेंय उडोवन वो मुठी मारान ताचो जीव काडटा तो खून आदारता. देखून ताचो जीव काडचो. ही जबाबदारी मेल्ल्या मनशाच्या लागशिल्ल्या सोयऱ्याची. मेळटोच ताचो जीव काडचो. कोणूय एकलो चुकोन दुसऱ्याचो जीव काडटा, समज ताचो राग द्वेस नासलो पूण ताका लोटलो आनी तो भूंय शेवटोन मेलो, वो कितेंय उडयलें ताचेर पडून तो मेलो, वो दुस्मानकाय ना आनी मारचें मोन ना पूण पळयनासतना कितेंय उडयल्लें ताचेर पडून ताचो जीव गेलो. हाची जबाबदारी पोरजेन घेवची आनी मारतल्याच्या वाटेन थारावची आनी मेल्ल्या मनशाच्या हातांत सोडची न्हय. पूण पोरजा ह्या मनशाक त्या सोयऱ्यांच्या हातांतली राखतली.
आनी ताका आसोर घेता त्या शारांत वचून पावयतली. ताणें ह्या शारांत पवित्र तेलान माखलोलो महायाजक जिवो आसो पर्यान रावचें. थंयचो भायर सरून मेल्ल्याचो सोयरो ताका मारीत जाल्यार हो खून जावचो ना, कित्याक ताणें त्या काळाच्या महायाजकाचें मरण पर्यान त्या शारांत रावूंक जाय. महायाजक मरतोच ताच्यान आपल्या घरा येवंक जाता. हे नेम तुमकां आनी तुमचे सोस्तीक लागतात, खंयसरूय तें आसूं. खून आदारला म्हूण सारकी नीत जावंक 2 वा अदीक गवाय गरजेचे. एकल्याची गवाय ताका गुन्यांवकारी करून मरणाक घालूंक पुरो न्हय. खून आदारता ताचो जीव काडूंकूच जाय. दुडू फारीक करून ताच्यान मरण वाटावंक जायना. तेच परी आसोर घेवपाच्या शारांत रिगला त्या मनशाक महायाजक मरचे आदीं दुडू फारीक करून ताका घरा येवंक दिवचें न्हय. अशें करशात जाल्यार तुमी जियेतात तो गांव बोश्टायतल्यात. खून गांव बोश्टावन सोडटा आनी जाणें खून केला ताच्या मरणा शिवाय तो गांव शुद्ध करूंक जायना. तुमी जियेतात तो गांव बोश्टाव नाकात, कित्याक हांव सर्वेस्पोर आनी हांव इस्रायल पोरचे मोदें जियेतां.